भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 125 verse 1. सर्वेस्पराची विस्वास दवरता ती सियोन पर्वता सारखी तो हालाना सासनी थीर आसता. Psalm chapter 125 verse 1 उतार म्हणटा की सर्वेस्पराची विस्वास दवरता ती सियोन पर्वता सारखी सियोन पर्वता सारखी तो हालाना सासनी थीर आसता सासनी थीर आसता. वर्स 2 जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालतात तसे सर्वेस्पर आपल्या परचेक वेडो घालता आता आनी सदांका. जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तसे सर्वेस्पर आपल्या परचेक वेडो घालता आपल्या परचेक सर्वेस्पर वेडो घालता. सकाळची वर्तेक बसून आमकां म्हणटा की सर्वेस्पराची विस्वास दवरता ती सियोन पर्वता सारकी. कित्याक म्हळ्यार तो हालाना सासनी थीर आसा सासनी थीर आसा एक पर्वत तशें आज देवाचे कोण विस्वास दवरता आज एक पर्वता सारखे ताणें जावंक जाय. परत म्हणटा जसे पर्वत जेरुसलेम वेडो घालता तसे सर्वेस्पर आपल्या परचेक वेडो घालता. आज तुजो देव तुका राखलो देव तुका समाधान दितलो देव आज त्या देवाचे तूं विस्वास दवर वयसला तो देव तुका वेडो घालता. जकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9 म्हणटा की कशे उज्याचो पागोर जावन तो देव तुका वेडो घाल तूं राखता आनी सांबाळटा. आयच्या दिसा सकाळच्या तसल्या बासोण्या त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घ दिता आपुबायचे उतार तूं आज आमकां दिवन आसाय आनी त्या उतरांत जीव आसा. आज बापा आमकां थीर कर बापा तुजेर नदर लायल्या तुज्या भुरग्यांचेर दया दाखय. आज तुजेर पात्योन दृढ आनी थीर रावंक आमकां कृपा बळ सकत लाभय म्हणून तुज्या लागीं मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड.
Psalm 125 verse 1 वाचया इकडे आम्ही सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता ती सियोन पर्वतासारकी सियोन पर्वतासारखी तो हालाना ससनाक तो थीर असता ससनाक तो थीर असता पर्वत हालाना ससनाक तो थीर असता जर देवाचेर विश्वास या सोमारच्या दिसा दवरताय तू हालाना का जेते व्हडले कष्ट अनवर दुख इरारे बेजारे अडकळ येवदी हालाना का तुझो देव तुझ्या सांगाता असा पर्वत कशांगा म्हणटागी सर्वेस्पराचे विश्वास दवरता ती सियोन पर्वतासारकी कित्याक सियोन पर्वतासारकी म्हणला तो हालाना सासनी थीर असता तर आयच्या दिसा म्हणटागी सर्वेस्पराचे कोण विश्वास दवरता ती सियोन पर्वतासारकी जावंक जाय हालाना का थीर राव गट राव कित्याक तुझो देव तुझ्या पक्षान आसा जायते पटी ह्या दिसांनी आमच्या जिवितान कंगाल जाते आसा चंचल जाते आसा हस्क क्विकली आमी हालता कित्याक तुका ताणें रचना ताणें तुका ह्या संवसारान धाडला तो तुझ्या पक्षाक आसा तो तुझ्या लागीं आसा तो तुझ्या आदाराक आसा कित्याक जाणें तुका रचना जाणें तुजें नांव ताच्या हाताच्या ताळटाचेर खांतयलां तर देवाक कळीत आसा तुज्या विशयान सगळें जेरोमिया 29 वर्स 11 म्हणटगी बरोवरशेन बरलो फुडार तुका फावो करीचे म्हूण ही देवाची मांडावळ जावन आसा त्या खातीर उतार म्हणटागी आज सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता ती सियोन पर्वता सारकी कित्याक म्हणल्यार तो हालाना सासनी थीर असता वर्स 2 जशे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तशें सर्वेस्पर आपल्या परचेक वेडो घालता सेम सर्वेस्पर तुका वेडो घालना आसा जकारिया 2:9 पळया सर्वेस्पर तुका वेडो घालना आसा तुका राखोन आसा जर सर्ग आनी संवसार रस्तो देव तुका वेडो घालन आसा जाल्यार तो वेडो घालन आसा जाल्यार खंयची सकत तुका लागूंक शकता जांफ्रो तू आज ब्लड टेस्ट वेते जांफ्रो आज तू किमो घेवंक वेते जांफ्रो आज तू काम सोदूंक वेते आसय जांफ्रो इंटरव्यू वेते आसय तुजो देव तुका वेडो घालता आसा पळय वाचया हांव जातलो तांचे भोंवती एक उचासो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर उचासो पागोर जावन आज तुझ्या मध्ये रावतलो देव तुझ्या सांगाता आसा आनी म्हणटा की जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 पळय जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 आमकां म्हणटा की हांव तुझे निर्पाकपण आज पयस करतलो जे कितें तुज्या तकलेर आयला आज खंतीन तुजे मुखामळ पावोन गेला आज हांव तुझे निर्पाकपण पयस करतलो जांफ्रो तूं स्टक जालें आज कोणाक तुवें प्रॉमिस केली हांव तुका पयशे दिता म्हणून जांफ्रो आज जाय ती प्रॉमिस केली ती प्रॉमिस तुज्यान पूर्ण करूंक जायना उतार म्हणटा की पळय परतून वाचया हांव तुझे निर्पाक पयस करतलो ताची लज तुका आणखी भोगोवंक पडची ना मुखार त्या वेळार हांव तुजेर जुलूम करतना कोण जुलूम करतात नाश करतलो तांचो सगळ्यांक हांव पयस करतलो तोंट्यांक हांव निवारतलो वाट सुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो परतून आमकां म्हणटा की आपूर बायन म्हज्या मोगाचेर देवाची उतार साम 121 वर्स 7 आमकां म्हणटा की पळया सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो हांगा एक भावाची आपूर बायची टेस्टिमनी 3 टेस्टिमनी आज हांव तुमच्या मुखार दवरता ह्या पयली टेस्टिमनी 4 वर्सां हांव तेज्या पांयाक एक घाय आसलो ह्यूज व्हडलो घाय पेकानांतलो 3 ते 4 मागणे दोळांतली दुकां घालून ताणें मागोवंक सुरू केलें मागता आसतना ताचो बरोवसो गट जावंक सुरू जालो हांगा टेस्टिमनी आयकत आसतना बरोबर भावार्थान तो गट जालो आनी सोम्याक ताणें सांगलें सोम्या तुका साध्य म्हणलें कितेंच ना कंटिन्यू देवाची उतार ताणें वाचूंक सुरू केलें देवाची उतराचे पातयेणी देवन येवक्रिस्ताचे नदर लावन ताणें दोळांची दुकां गळोवंक सुरू केली म्हज्या मोगाचेर हो भाव म्हणटा की जेजून म्हज्या पांयाचो घाय कंप्लीटली पेकलो कंप्लीटली मात्र न्ही गे आनी कोणाक ती तो मागून आसलो देवान त्या भावाकी साल्वार केले म्हज्या मोगाचेर आज आमकां राखसो देव आमकां सांबाळचो देव आमकां पोसचो देव आमच्या सांगात आसचो देव हर एक घडी ताची नदर ताणें आमचेर लायलेली आसा हर एक घडी ताची दिश्ट ताणें आमचेर लायलेली आसा कित्याक तो आमकां राखता
म्हज्या मगाच्यानो आज धर्मदूत सांत थॉमासाची परब जावन आसा. पळय म्हणजे जो प्रमाणे शुभार्थान अविस्व 14 वळी 1 म्हणटा की आमकां तुमी कळवळचे न्ही, देवाचेर विस्वास दवरा, म्हजेरी विस्वास दवरा, म्हजेरी विस्वास दवरा. थॉमास दुबावलो आनी जेजू थॉमासा मुखार उबे रावलो. थॉमास हाड तुजे हात घाल म्हज्या कडवळांत, हाड तुजे बोट आनी घाल म्हज्या हाताच्या खायांत. थॉमास म्हणालो म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, आवाज कर. म्हज्या मोगाचेनो आमी जायते पुटी कणवळटाव, कंगल जाताव. आज आमकां भोव आपुरबायेन उडोर म्हणलें की देवाची उतार. आज आमी थीर आसूंक जाय. थीर पर्वत कशे उबारवता. साम 125 वर्ड्स 1 आमकां परतून वाचया आमी. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात, ती सियोन पर्वता ती सारकी. सियोन पर्वता सारकी, सियोन पर्वता सारकी. थॉमासान त्या सुम्याचेर विश्वास दवरलो आनी सियोन पर्वता सारके घट रावलो. आनी तसो थॉमास केरळाच्या गांवांत आयलो आनी कितल्या लोकांक जेजूक ताणें दिलें. आज तूं त्या सुम्याचे थीर रावताय. तुज्या घोवाक, तुज्या बायलेक, तुज्या भुरग्यांक, हेरांक ते जेजूक तूं दिवंक शकताय. त्या खातीर आयिल्ले कश्ट, दूख, इराराय आनी समस्ये ते व्हरते न्ही. तुज्या सांगात आसो देव, तुज्या सांगात आसो सडबंदार, तुका आदार दिवचो तो सोमी तो व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. ह्या वेळार एक घडी आमी दोळे धांपया. ह्या गायनान त्या सोम्याक अर्घा दिता आसतना ह्या बाबाच्या पांयाक असो 4 वर्साचो गाय पेकयल्लो तसो जेजू आज तुका पेकोवणी लाबों दी, तुका बोळ लाबों दी, घटाय लाबों दी. बाकी थॉमासाची परब आमी आचरण करता आसतना तसो जेजू थॉमासाक दिल्ल्या तसलो बाबार्थ म्हाका आनी तुका लाबों दी. आमचो दुबाव गावची आमकां सोडून सुद्दां ह्या गायनाद्वारे सोमी अर्घा दिवन हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जेजू मोगाळा, तुजे रावपाक येता, जेजू दयाळा. कश्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा, तुजे रावपाक येता, जेजू मोगाळा. तुजे रावपाक येता, जेजू मोगाळा. तुजे रावपाक येता, जेजू दयाळा. कश्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा, तुजे रावपाक येता, जेजू मोगाळा. तूं म्हजो
प्रेज द लॉर्ड. आय एम सांतानो डिकोस्टा. हांव एक टेस्टिमनी दिवपाक आशेतां. म्हाका जेजून केल्ल्या उपकारा पासत आदी फुडें जेजू हांव आर्गां दितां. 4 वर्स जालीं म्हज्या पांयाक एक घावो जाल्लो. तो पेको नासलो. पूण जेन्ना हांव 3 ते 4 काकुतीच्या तेर्साक कोंकणी डिवायन मिनिस्ट्री रावलो आनी 4 वर्सांनी पेको नासलो घावो जेजून म्हगेलो 3 म्हयन्यांनीच पूर्ण कंप्लीट म्हाका पेकोवणी दिली. ह्या पासत जेजू हांव आर्गां महिमा दिनवासतां. दुसरी टेस्टिमनी, म्हजो बाब 11th आहलो. बरे भाशेन पास जाल्यार पुरो म्हणटालो आनी खऱ्यांनीच बरे भाशेन पास जावन आतां 12th पडला. ह्या सगळ्या जेजून केल्ल्या उपकारा पासत जेजू हांव आर्गां दितां. तशेंच म्हजे पासत मागतल्या ब्रादर प्रकाश आनी तेजे टिमी पासत आनी सगळ्या तेतून वावुरतल्या याज्ञीक दिकान भावा भयणां पासत तुमकां सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. आनी जेजून हो वावर फुडें व्हरोंक तुमकां कृपा आनी पवित्र आत्म्यान भरूंक मागता. तशी भलायकी तुमकां दिवंक मागता. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां जेजू, महिमा जेजू. हांव उडपी तावन आमकां आमचे एक जागेचे रेकॉर्ड जाय आसले ते आमी सोदून आसल्यां आमकां ते मेळूंक नासलेले. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ती आमी सदां म्हणले बरी रिपीट करून आसल्यां आनी थोडे दिसांनी आमकां ते रेकॉर्ड फावो जालें. हांव म्हजें आनीक एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो अंकलाचो पूत 10वे क्लासींत आसलो. तो वाचूंक मौन करिनासलो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी सदां आमी मागून आसल्यां. मागीर ताणें वाचूंक मौन केलें. मागीर 2 म्हयन्यांनी ताणें तें वाचून SSLC एग्जामांत फर्स्ट क्लासान पास जालो. त्या देखून देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागतां. हांव देरबेलतान उलयतां. हांव म्हज्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजें धूव 10वें शिकतालें. पयलें बरेंकन शिकतालें, उपरांत शिकूंक मौन करिनासलें. धुवेच्या विशयान चिंतून आमी ददेस्पोर जाल्या. उपरांत डिवायन मर्सी ग्रुपा पिटिशन घालें. आमकां तांणी देवाचें उतार दिलें. आमी तें सदां न्हीद मागतले. आतां तें बरें मार्क्स काडून डिस्टिंक्शन पास जालां. देवाक जावं अर्गां. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या कामांत जैत मागता. देवाचें उतार दिवन आमकां मागूंक शिकिल्ल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. 5 पासून आमी जणकली उसारया. हांगा चिंतून टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळार. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पोर आपल्या परचेक सकत दितालो. सर्वेस्पोर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता. दुबळ्या धाकट्यांचो जैताचो मोगोर दिता. Psalm chapter 22 verse 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर तांणी विस्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासणाक विसारना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 34 verse 17. नितीवंत मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पोर तांचे आयकता. सगळ्या ताच्या आकांतांतली तांकां निवारता. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव उडपी तावन देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या उपकाराचे 2 टेस्टमनी हांव दिवंक आशेतां. पयली टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या घोवाचें. म्हज्या घोवाक हृदयान दूख आशिल्लें. ट्रिटमेंटाक आमी हॉस्पिटलाक गेल्या. ताच्या बऱ्या भलायके खातीर हांव मागून आशिल्लीं. ताचे सकट रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यार हांव टेस्टमनी दिता म्हणून बसयल्लें. ताचे सकट रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यात. तो आतां बऱ्या भलायकेंत आसा. हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हजे आनी म्हज्या पुताची. म्हाका म्हजे पांयाचे गंठी दूख आशिल्ले. दिमी घालूंक आनी जायनासले. मस्तू दूख आशिल्ली. हांव सदांच देवा लागीं मागतालीं आनी थोडे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतालीं.
आमरी वेळार आनी हर एका वेळार ते आतां पांय कंप्लीट होऊन आसात. तशेंच हांव म्हज्या पुता खातीर मागोन आसलें. ताका शिकूंक मस्त कस जातालें आनी तो मस्त टेन्शन करतालो. हांव सदांच ताचे खातीर मागोन आसलें आनी हे 3 वरांचें मागणें हांव सदांच सुमार तेंपात हांव आयकोन आसलें. आनी थोडे वर्ड ऑफ गॉड केदाळारी आमी घरा रिपीट करनासलें हांव. आतां हांव ताका सुलाभ जाता शिकोवंक आनी टेन्शनार ना. तो बरें करून शिकता. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. 50 वर्सां पयलें म्हाका चलयो जाल्लो आनी त्यो गरज तेदळ आसताली. तितलें वखद केल्यार ती सुमार जावना. ताचे मागीर हांवें आतां आराधनेच्या वेळार 3 वरांच्या मागण्याच्या वेळार हांवें सम्या कडेन मागलें. ती म्हजी गरज घेवन जाल्यार साक्ष दिता म्हणून. आनी ती म्हजी 2 दिसांनी म्हजी गरज पुरा नोपेंत जाल्ली. कथा पडली ती माजवली. हांव देवाक अर्घां काळचंतान देवाक हांव अर्घां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा सगळ्यांक खातीर हांव मागतां. एक घडी आमच्या दोळ्या भितर आमी हात आमचे उक्ते दवरया. म्हज्या मुखाचेर आराम करया आयचो दीस जेजू क्रिस्तच्या नांवान. आराम करया आयचो दीस त्या सडवणदाराच्या नांवान. आराम करया आयचो दीस त्या जीवदाताराच्या नांवान. आज आमकां जण एकल्यांक समाधान आशिर्वादीत बेसांवां करतली ती दैवी सगत आमच्या देवान चित्र माग्या आज प्रत्येक तरान जण एकल्या खातीर मोगाळा बापा. आज आमी तुज्या लागीं परातूर मागता. आज कोणी कॅन्सरां वळवळटा कोणाच्यो केमो आसा मरणाची तणीर ती कश्ट ते आसा बापा तांची काकूत कर. तांचे दाय दाखय बापा. तांची बिरमत पाव. आज तांकां आदार दी. आज विंगड ते गरजे वता जावन कश्ट जाल्या तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव. सगळ्या अनवरांतून राखून व्हर बापा. आज तुवें परतून मागता कशे 3-4च्या आराधनांत ह्या व्यक्तींक तुवें हात लावन बरेपण लाभयलें गी सेम अद्भुत अचपा आमच्या जिबितान घडोवन दी. सगळे उण्यापण आमकां सोड नसू दी. अडकळ्यो अडचण्यो आमकां सोड नसू दी. तुज्या दैवीक सक्तीन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आज सांजेर विशेष मांडावळ जावन आसा ज्ञान आश्रम अंधेरी. ज्ञान आश्रम अंधेरी इश्ट. त्या सुवातेर सांजे 6 ते 8 वरां पर्यंत विशेष रितीन पवित्र साक्रामेंताचें आराधन आनी प्रत्येक तरां कामनांतल्या खातीर गरजेवंता खातीर जण एकल्या खातीर मागतना हांव आनी म्हजी एंटायर टीम त्या सुवातार आसतले. जण एकले त्या सुवातार आसती येया आनी सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. जुलयाच्या 5 तारखेर बुधवारा सेक्रेट हार्ट चर्च महाकाली अंधेरी. टायमींग 7:30 तावन 9 वरां पर्यंत अर्घवाकडी विशेष आराधन जाणकल्या गरजेवंता खातीर त्या दिसाक मागणें आसतलें. सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान. जुलयाच्या 6 तारखेर हांगा म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्ता. तुमकां कळीत जायतो लोक हांगा हजर आसता आनी जायत्यो लोकांची टेस्टमनी तुमी आयकून आसा. त्या खातीर ह्या जुलयाच्या पयल्या ब्रेस्तारा भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेस्तांक आनी गरजेवंतांक घेवन येया. आनी विशेष ते भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक ह्या जागत तकले हात दवरून एनॉयटिंग खातीर मागताले. आनी तशेंच दनपार 12:30 तावन 6 वरां विनवण्या खातीर सक्रमेंत भायर दवरतले आनी कावन्सिलींग आसतलें. जुलयाचे 7 तारखेर फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल. सकाळी 10 वरां तावन 3 वरां पर्यंत उपास मागणें. त्या सुवातेर येया. सांजेर विशेष मांडावळ फर्स्ट फ्रायडे सांजेर 7 ते 9 वरां सेंट डॉमिनिक सावियो चर्च वडाला इश्ट. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. सांगा एकामेकाक व्हडा संख्यान येया. तशेंच म्हज्या मोगाचेर विनाल्याची रेसिडेन्स रेटेड जुलयाचे 28, 29, 30 थोडीच नांवां आसा. वेगळी तुमची नांवां दाखल करा. ह्या रिटेडीन भाग्य आनी सुमेची वर्ते सकत अनुभव करया. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रत्येक तरां साम 125 वर्ड्स 1 and 2 आज बरें वाचया आनी त्या उतरां नियाळ करया आनी प्रत्येक तरां भागी फेस्त तुमकां जाण एकल्यांक. आमेन. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या धुवेक बरी सैरीक मेळचे खातीर डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन केल्लें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें सदांच रिपीट करनासलीं. ताका बरी सैरीक मेळ्ळी आनी ताचें काजार बऱ्या तरान जावचे खातीर मागोन आसली.
तें बऱ्या तरान जालें. तशेंच म्हज्या भावाच्या पुताक बरी सैरीक मेळचे खातीर मागलें. ताकाय बरी सैरीक मेळ्ळी. त्या खातीर धन्या देवाक हांव अर्घां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घ तुका सुमयान जेजू, होगलाप तुका सुमयान जेजू, वंदन तुका सुमयान जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. हांव सुजाता हासनतां उलयतां. हांव एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव तालुका ऑफिसान काम करनासलें. म्हजें इलेक्शन सेक्शन नाही जाल्यार म्हाका इलेक्शन सेक्शनांत काम करूंक दिल्लें. थंय म्हाका मस्त काम जाल्ले वरवीं हांवें थंय तावन डिप्रेशन DC ऑफिसाक घेवंक मस्त ट्राय केल्लें, बट वेकेन्सी नासली. देखून हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपान पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करून देवा लागीं मागतालीं. मागीर म्हाका डेप्युटेशन जालें जाल्यार इलेक्शनाचें काम आसले वरवीं म्हाका रिलीव करूं ना आनी दुसरी कोणी इलेक्शन काम करूंक येनासली. देखून म्हाका रिलीव करिनासली. सुमार 6 म्हयने जाले. MLA इलेक्शन जालें. मागीर हांवें देवा लागीं 2 दीस मस्त मागले. देवान म्हजें मागणें आयकलें. देवाक हांव अर्घां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आतां हांव त्या तालुका ऑफिसांत DC ऑफिसाक आयलें. म्हजें रिलीव जालें. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारा पासत हांव देवाक अर्घां दितां. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Hi everyone, my name is Gleshan Alva and I am from Mumbai. I would like to give a testimony. Last year during the same time, I had faced a severe back injury while training in the gym and I was not able to walk properly. The doctors had recommended to go for a surgery, and during this time, we were introduced to the Divine Mercy Center. My mom had given prayer requests and the team had given us Bible verses to recite on a daily basis. And God has been very merciful to us that now I'm able to walk properly without any pain, and that too without any surgeries. I want to thank God for all the blessings, and nothing can compare the feeling of coming back to normal. I want to thank the Divine Mercy Prayer Group and everyone who has prayed for us. We continue to keep you all in our prayers. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, brother. हांव टेस्टमनी दिवपाक आशेतां म्हज्या भुरग्यां पासून. म्हज्या दोगूय भुरग्यांच्यो एग्जामी आहल्यो. एक म्हजो धाकलो चेडो 9th स्टँडर्ड, तेजी बरी एग्जाम जाली. तेज्यान शिकोवंक जायना आहलें. मातशें वीक आहलो शिकपाक, बट बरे भाशेन एग्जाम जाली. बरे भाशेन मार्क्स घेयले. ताका लागून देवा अर्घां दिता. आनी दुसरी म्हणल्यार म्हगे बाई बीन SSC आहलें आनी बरे भाशेन ताणें एग्जाम केली. आनी हांव सदां भितालें की आतां SSC हांव बरे भाशेन तेगे एग्जाम जावन बरे मार्क्स घेयल्या पुरो म्हूण. ताणें बरे भाशेन एग्जाम जाल्ली गेली आनी बरे मार्क्सान तें पास जालां. ताका लागून देवाक अर्घां दिता. अर्घ तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वखणी तुका जेजू. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश तेज्या टिमाक सगल्यांक काल सांतान देव बरो करूं म्हणटा की आमच्या पासत मागोंक आनी आमकां बरी देवाची शिकवण दिवपाक. सगल्यांक तुमकां काल सांतान देव बरो करूं म्हणटा.